आयच्या दिसा आमदार तुमकां फेलिशिएट करता किंवा हायस्ट स्कोर घेतलेल्या 97%. तुका कितें सांगचें दिसता? माझे नाव प्रसिद्धी नायक. हांव जीजस सेंट मॅरी सार्वजनीक हायस्कूल ह्या स्कुलान शिकला आनी आयज हांव हांगा सिन्स म्हाका 97% मेळ्ळा म्हाका फेलिसिटेशनाक आपयला. खूब बरें दिसता. जेन्ना खूब अशें मेहनत करता आनी मागीर अशें कोण फेलिसिटेट करता मनांतल्यान खूब अशें बरें कशें दिसता की आपले मेहनतीचें फळ मेळ्ळें कशें एक अप्रिसिएशन मेळटा. ऑफकोर्स कोणें खूब जाणांनी केलां आसतलें, सगळ्यांक तितकी मेळोंक ना आसतली, पूण सगळ्यांनी आपले बेस्ट दिलां आसतलें आनी तशें कोणें मातशें एक्स्ट्रा एफर्ट केले तांकां आयज हांगा फेलिसिटेट करता. तर सदांच अशें आसता की जर तुवें तुजें बेस्ट दिलां कोण तुका आडोवंक शकना. तूं मुखार सरतात आनी तुजें जें तुका फळ मेळपाचें आसता तें तुका देव दितात. जेन्ना तूं एग्जामीक प्रिपेर जातालें बोर्ड एग्जामीक कितें चॅलेंजींग आहलें आनी कशें तुवें टायम मेहनत केलो? खूब फावटी जातालें अशें की दीस पावनासलो नाजाल्यार खूब टायर्ड जातालें आनी अशें शिकचेशें दिसनासलें. पूण कितें आसता जेन्ना एक गोल आसता न्हू की आपणाक इतकें घेवपाक जाय हो एक एम आसता की बरें तरी करपाकूच जाय तेन्ना मनांतल्यान आपुणूच मोटिवेशन येता की करूंकूच जाय, आतां करचेंच पडटलें कितेंय जावं मागीर तें. सो अशें येतालें खूब टायम जेन्ना चॅलेंजींग आसतालें पूण एक सेल्फ मोटिवेशनान मे बी म्हाका कंटिन्यू रावपाक शिकपाक एक मोटिवेट केलें. जेन्ना फर्स्ट टायम तुवें बोर्ड एग्जाम आन्सर केला तो एक्सपिरियन्स कसो आहलो तुजो? सेंटर खंयचो आहलो? म्हाजो सेंटर माशेलान आसलो, शारदा मंदिर शारदा हायस्कूल. तर थंय फर्स्ट टायम गेल्ले. पयलीं केन्ना अशें आसना, बोर्ड एग्जाम 9थान आसली आमकां पूण स्कुलान आसताली आनी फर्स्ट डे मातशें आसता अशें की म्हटल्यार दुसरेच स्कुलान वयता न्हू क्लासीस वचपाक बी हें जाता. पूण मागीर जशें जशें एक एक पेपर जाता यूज टू पेपर बरोवन जाता एग्जाम सोंपतकूच मागीर ऑनलायन रिजल्ट पळोवपाक मेळटा. जेन्ना रिजल्ट डिक्लेअर जाता तेन्ना एक्सायटमेंट कसो आहलो? तुका दिसतालें इतके पर्सेंटेज मेळटले म्हणून? तशें हें नासलें की इतकी मेळटली अशें हें नासलें पूण एक कशें पेपर गेला तें म्हाका खबर आसलें. सो आय वॉज एक्सपेक्टींग अ गूड पर्सेंटेज की म्हाका बरें मेळटलें. सो म्हाका म्हाजेर विश्वास आसलो. सो एक्सायटमेंटूय आसलें आनी एक वटेन मातसो भंयूय दिसतालो पूण पेपर बरे आसले सगळे. सो तितलोय भंय नासलो, मोर ऑफ एक्सायटमेंट आसलें. सो जेन्ना येयलो रिजल्ट तेन्ना पयलीं म्हाज्या दोळ्यान दुकां येयली की कितें विश केल्लें तें येयलें म्हणून म्हाका मेळ्ळें. जितली मेहनत केली तेजें फळ मेळ्ळें म्हणटरी तेज्या वयल्यान जशें हांवें एक्सपेक्ट केल्लें तेज्यान खूब बरें रिजल्ट म्हाका मेळ्ळो अशें म्हणून. तुजे 2 फेवरेट सब्जेक्ट खंयचे जावं ना आनी कित्याक लागून? म्हाका लँग्वेज म्हाका अशें एक फेवरेट ना. म्हाका लँग्वेजी खूब आवडटा म्हणजे म्हाका बरोवपाक खूब आवडटा. प्लस म्हाका अशें जितून अशें लॉजीक आसता जशें की मॅथ्स तितून तुका अशें आसना की तुवें बाय हार्ट केलें तुका तें मेळटलें. यू नीड टू अप्लाय युअर मायंड. तसलेय सब्जेक्ट म्हाका अशें खूब आवडटा. म्हणून म्हाका सायन्सूय खूब आवडटा आनी मॅथ्सूय म्हाका खूब आवडलेलो आनी लँग्वेजूय म्हाका आवडटा. पूण मोर आय फील कनेक्टेड टू लिटल अबाउट लायक कायंड ऑफ लँग्वेज आनी चडशे अशें मॅथ्स आनी सायन्स. सो ऑल टुगेदर सगळें आवडटा. तूं सेल्फ लर्न स्टुडंट आहा वो ट्युशनाक वयतालें? ना, हांव कसलें ट्युशन घेवंक ना. हांवें एकूच म्हयनो हांवें ट्राय केल्लें पूण म्हाका टायम मॅनेजमेंटान डिफिकल्टी जावपाक लागली. कित्याक पयलीं केन्ना वचोंक नासलें. मागीर हांवें एक म्हयने घेतलें पूण म्हाका तें बरें सूट जावंक ना म्हणून हांवें सोडलें आनी तें रेस्ट फूल प्रिपरेशन हांवें म्हजें ओन केलें. तर सद्याक तुवें एडमिशन खंय केलें 11th? आतां करंट 11th सायन्स हांवें घेतला डॉक्टर के बी हेडगेवर हायर सेकंडरी. सायन्सूच कित्याक लागून घेतला तुवें? कित्याक? सो म्हाजें अशें आसलें की म्हाका पयलीं खूब कन्फ्युजन आसलें खंयची स्ट्रीम घेवं कित्याक सगळे सब्जेक्टान हांव अशें हेट कित्याक नासलो म्हाका. पूण समवेर म्हाका अशें दिसपाक लागलें की अशेंच न्हू की सायन्सान मुखार म्हाका इंजिनियरींग ऑर मेडिकलान वचपाक जाय तशें न्हू बट समवेर सायन्सूच अशें म्हाका दिसलें की आय थिंक हांव तेज्या खातीर अशें आसा. इफ आय गो फॉर कॉमर्स आर्ट्स मे बी हांव तें तितकें एन्जॉय करचें ना. पूण जे सायन्सान सब्जेक्ट आसता केमिस्ट्री बायोलॉजी फिजिक्स मॅथ्स पासून मॅथ्सूय घेतला हांवें कित्याक हांव शुअर नासलें की म्हाका मेडिकलान वचोंक जाय काय इंजिनियरिंगान म्हणून हांवें ती चारूय कॉम्बिनेशन घेतलें. तर जशें आतां सद्याक तरी एक्झॅक्ट म्हाका आजून क्लॅरिटी येना बट हांव सिन्स म्हाका इंट्रस्ट आसा ह्या सब्जेक्टान हांवें तो सायन्स घेता आनी हांव एक्सपेक्ट करता की मुखार हांव जितकें जितकें शिकतलें तितकें म्हाका एक पाथ मेळटलो खंयचो तो. आजच्या दिसा तुजो फेलिसिटेशन जावपाचें आनी खूबशे तुका एप्रिशिएटूय केलां आसतलें. तुवें आतां क्लियर केलां आतां तूं फुडें हायर स्टडीजाक गेला. जे 10थाक तेंचो पेपर उरला तांकां तुजो कितें मॅसेज आसतलो?
एकूच म्हणूंक सोदता, गिव युअर बेस्ट. खंय अशें दिसता की ना हें जायना. म्हाका हांवें मॅथ्स स्टँडर्ड मॅथ्स घेतलेले. पयलीं म्हाका खूब डिफिकल्टी आयली, ते क्वेश्चन्स थोडी टफ आसताली. रायडर्स बीन म्हाजे कडेन जायनासले एक वेळ, पूण हांवें खूब प्रॅक्टीस केली आनी ऑटोमॅटिकली क्वेश्चनां जावपाक लागली. तर केन्नाच होप सोडनाका. अशें दिसत तुमकां की तुमचे कडेन जायना वा तुमकां खूब डिफिकल्ट लागता, पूण होप सोडनाका. गिव युअर बेस्ट. तुम्ही जितकी मेहनत करतली आपुणूच तुमकां पाथ मेळटलो, तुमकां सगळें कळोंक लागतलें. गिव युअर बेस्ट. खंय वाजोनाकात. मन सामकें शांत दवरा आनी एन्जॉय युअर स्टडीज. शिकपाक जाय म्हणून शिकनाका, तितून इंट्रस्ट घ्या. खंय लँग्वेज जावं, कसलोय थियोरिटिकल सब्जेक्ट जावं वा प्रॅक्टिकल सब्जेक्ट जावं, तितून इंट्रस्ट घेवन करा. जर इंट्रस्ट घेतली तुमी जाल्यार आपुणूच सगळें तुमकां बरें दिसूंक लागतलें. केन्नाच वाजोनाका. तुजे स्कूल मेमरीज कितें जावन आहा जें तूं आमच्या वांगडा शेअर करूं शकता आनी खुबश्या टिचरीन तुका शिकयल्ल्या, सो टिचरी बद्दल कितें सांगता सगळं? म्हणजे सगळ्यो टिचरींक हांव सगळ्यांत पयलीं म्हटल्यार तांकां थँक्स म्हणूंक सोदता. तेणी खूब गायड केलां म्हाका. ऑल्दो हांव शिकपाक आसात बरें, पूण म्हाका अशें स्पिकींग, कंपेरींग, होस्टींग करून खूब आवडटा. सिंगींग सगळ्या टिचरींनी म्हाका खंय ना खंय मोटिवेट केलां. तितूनय तूं पार्टिसिपेट कर. म्हाजी हिंदी टिचर, मॅथ टिचर, मागीर कोंकणी टिचर, नीता टिचर, पी टिचर. हांव स्पोर्ट्स तितके खेळनासलें, ती सदांच म्हणटाली चल घेवन पळय, जायना आसूं कर, ट्राय कर, तशी म्हणटाली. मॅथ्स सर, मॅथ्स सर ते सदांच गायड करतालो. डिफिकल्ट आसल्या पासून करून पळय म्हणटालो. सायन्स टिचर, इंग्लीश टिचर, मागीर टिचर्स आसले जेनिफर टिचर, सोशल सायन्स, तिणें खूब शिकयलां आमकां. सगळ्या टिचरींनी हर एक दिशान गायड केलां. सो केन्नाय स्कुलाच्या बाबतींत चिंतता म्हाका फ्रेंड्सांच्यानी चड केन्ना टिचरींची याद चड येता की कितले गायड केला तेणी, कितले मोटिवेट केला. आतां फुडें टिचरी मेळ्ळा ती खूब बऱ्यो. सगळ्यो म्हाका मेळ्ळा ज्यो आयज पर्यंत टिचरींनी जेणी म्हाका शिकयला, फ्रॉम प्रायमरी, फ्रॉम KG टू हाय स्कूल, सगळ्यांनी म्हाका खूब बरें अशें हें केलां. खूब फावटी अशेंय जालां की म्हाका हांवें कितें चूक केल्या म्हाका तेणी करेक्ट केलां. अशें हांव बरें शिकता म्हणून उगी रावंक ना. एंड दॅट इज करेक्ट. जेन्ना चूक जाता आडोवंक जाय. सगळ्यांनी तशें केलां. दॅट इज आय एम व्हेरी थँकफूल टू ऑल माय टिचर्स. पेरंट्साचो सपोर्ट कसो आसलो तुजे एड्युकेशनान जर्नीन? खूब फावटी अशें जाता न्हू, पेरंट्स फोर्स करता की तूं हेंच कर, ऑर तुका एक तुजी चॉयस आसता ती पळोवंक दिना. बट दे सपोर्टेड मी. तेणी जेन्ना हांवें म्हटलें न्हू ट्युशन सोडलें, कोणी आनी आसता तेन्ना तूं 10th आसा ट्युशन घेत अशें म्हणून. बट ते अंडरस्टूड मी की म्हाजे कडेन तो जायना मॅनेज करून. आनी तेणी ते चिंतूनच म्हाका तेणी विश्वास दवरलो की हें म्हणटा खरें आसतलें. आनी तेणी म्हाका त्या हितून दिशेन म्हाका हें केलें आनी म्हाजेर विश्वास दवरलो. त्या खातीर आय एम ऑल्सो व्हेरी थँकफूल टू माय पेरंट्स एंड टिचर्स बोथ. मॅडम तुमच्या चेडवान बरें स्कोर केल्ले, आयच्या दिसा आमदार तुमचो ताका फेलिशिटेट करपाक थोड्या टायमान तुमकां कितें सांगचें दिसता? ताका आमकांय खूब उमेद जाली ताणें फेलिसिटेट करता म्हणून. आनी आमी ताका कित्याकूच प्रेशरायज करूं ना. ताणें आपले ओन स्टडीज केला, सेल्फ स्टडी करून ताणें इतकी पर्सेंटेज हाडला. ताजेर आमकां खूब उमेद जाली. फुडें जेन्ना ते हायर स्टडीजान वचपाक पळयतले तुमचो सपोर्ट कसो आसतलो ताका? आमचो फूल सपोर्ट आसा ताका कशें जाय तशें ताणें शिकपाचें. विदावट ट्युशन तें आतां पासून म्हणटा आपूण विदावट ट्युशन सेल्फ स्टडी करून शिकता म्हणटा. आमी ताका फूल सपोर्ट दिला. आमचें कांय येना ऑब्जेक्शन कांय ना. शिकपाक टायम दिता ते तुमकां दिसता? ते आपूण टायम घेता सगळो. आमी ताका कांय प्रेशरायज करना. ते ओन टायम घेता आनी आपुणूच शिकता. केन्ना जाय तेन्ना शिकता, केन्ना जाय तेन्ना रेस्ट घेता. आमी ताका मुद्दाम सांगपाची गरज ना कितें तें आपोआप सगळो टायम आपुणूच मॅनेज करता. मॅडम तुमचें फूल नांव सांगचें आनी तुमचें एड्युकेशन कितकें आहा? म्हाजें नांव संगीता प्रतीक नायक. आनी ग्रॅज्युएशन केलां हांव BCom. तुमी प्रोफेशनल कितें काम करता? ना आय एम जस्ट अ हाऊसवाईफ. थँक्यू मॅम. थँक्यू सो मच सर.